तेणें सांगलां पळयता आमी गव्हर्मेंट उलोवन फॉर्म बीन भरून पळयता कितें जाता तें करता म्हणून सांगलां. केन्ना डॅमेज जाले ते रातचे 12:30 सुमार अकस्मात कोलॅप्स जाले. अकस्मात सगळे न्हिदलेले मरे सगळे धडाम करून आपणच पडला ते. कोणाक डॅमेज बीन जाले कोणाक ना एक माजर शिरलेले आनी कोण सगळे भितर आसले. सगळे भितर आसले. एक राती घर कोसळ्ळें. ऑटोमॅटीक न्हिदले आसतना 12:30 सुमार तेंचे घर कोसळ्ळें. कांय कोणाची जिवीत आनी अशी कांय जावना. एक बरी गोष्ट. आमच्या आमदाराक आमी जे इन्फॉर्म केल्या उपरांत आमदारान आतां सकाळी येवन घराची सर्वे बीन केलेली आहा. सगळे पयल्या विथ तलाटी आनी ऑफिशियल सगळ्यांक घेवन पयलेली आहा. आनी बेगीच्या बेगीन तांकां सांगलां कितें आहा तो आपूण आदार तांकां दिता म्हणून हेल्प कितें आहा तें बेगीन बीन उठवता म्हणून. आमी पावस ना म्हणून आमी देवा कडेन मागताले की बेगीन पावस येवचो. आनी जेन्ना पावस येयलो आयज म्हाका दिसता 3 दीस जाले ते आसा. आयज रातचे खंय तरी 12 सुमार आमचे बाय मयुरीन आमकां कॉन्टॅक्ट करून सांगलें की रातचे भर पावसान तेंचे नळे वाशे पिड्ड्यार जाल्ल्या कारणान तो मेन भाग जो फुडलो भाग आहा तो अख्खो कोसळ्ळो. आनी तरी सुदैवान कोणाक कांय जावंक ना. ताका देवाची कृपा की ती सगळी भितर आसलेली. कित्याक दिसाची सगळी भायरूच आसता हांगासर. दिसाचें समज कितें वायट बरें घडलेलें जाल्यार कोणाक कितें इंजरीस जावंक शकतालें कितें वायट बरें जावपाकूय शकतालें. सो पयलीं म्हळ्यार देवाची कृपा की तें जावंक ना. आनी तशेंच आतां आमदाराक कॉन्टॅक्ट केले. आमदारान इमिजिएटली मामलेदाराक इन्फॉर्म केलें. तलाटीक धाडून तेंची इन्स्पेक्शनूय केलां आतां. आनी तांकां सांजची 4 म्हटल्यार कितें तरी इमिजिएट रिलीफ आमदारान सांगलां की आपूण स्वता मामलेदारा कडेन उलयतलो. तेज्या भायर सीएम रिलीफ फंडाचे अंडर तांकां थोडो फार कितें हेल्प करूंक शकता पळय तेंय तांणी करता म्हूण सांगलां. आनी तेंची परत तेंची जी घरग्रस्ती सारकी चलची नॉर्मल म्हणटा तशें जावची हेजे प्रयत्न आमी सगळे मेळोन करतले. हालींच पावस सुरवात जातकूच खुबशे कडेन लोकांचे थोडी ओल्ड म्हणजे वाशे बी आशिल्ले ते कुसून थोडे कोलॅप्स जाली. आज आमी न्यू वाड्या भागान आमी आयिल्ले थंय एका घरान कोलॅप्स जाली. सुदैवान तांकां कोणाक कांय जावना ते देवाचे बरें मागपाचे आमी. पुढून रोखडेच म्हाका दिसता मामलेदारांची येवन तांणी ताजी पाळणी केल्या. ताजो एस्टिमेट जातलो. आमी सीएमआय कडेन तांचे कडेन रिक्वेस्ट करपाक घालतले की सीएम रिलीफ फंडांतसून तांकांय कितें दिवचें म्हणून प्रत्येक आमी तांकां कंट्रोल परत तांचें घर उबारपा खातीर जाता इतले बेगीन आमी सगळे प्रयत्नशील आसा. आनी हांगाच न्ही तर वेगळ्या वेगळ्या भागांत खंय लँडस्लायड जाता, खंय कितें प्रॉब्लेम जाता, कोणाचें घर कोसळटा, जें दोंगरार आसा तें देंवता घर, ही सगळी आमी पर्सनली सगळे मॉनिटर करता. आनी ताजो म्हणजे खंय कितेंय जालें की आमी रोखडेच ते पावन तांचो कितें सोल्युशन काडपाक. कित्याक आमी आमचो वास्को भितर खुबशे लोक जे आसा जे मिडल क्लास आसा तांचे कडेन झूप करून उबारप शक्य जायना. सो खंय तरी सरकाराचो हातभार लावन तांचें घर परत उबारप आनी तांची गृहस्थी जी नॉर्मल आसा ती परत नॉर्मल लायनीर हाडप हो आमचो प्रयत्न आसा.